जेजू तुमकां पळोवन भोव संतोसता आनी तुमकां सगल्यांक मोगान येवकार दिता. तुमकां पळोवन आमी खुशाल जाता. कोरोना व्हायरस पेस पिडेक लागून आमची इगोर्जो बावार्थ्यांक बंद दवरच्यो पडल्यो. आज 5 म्हयने उपरांत देवाच्या आशिर्वादान आनी आमच्या दोन प्रांतीक वडिलांची परवानगी घेवन सायबीन मांयच्या पयल्या नव्याना सुमयार आमची इग्रोस उक्ती जाता ती पळोवन आमी भोव संतोसतांव आनी दोनया देवाक आर्गां दिता. तुमची आनी आमा सोमेस्तांची भलायकी आनी सुरक्षा सेफ्टी जावन आसा आमचो खेरीत हुस्को. देखून पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेवच्या आदीं तुमचे आनी आमचे सुरक्षे पासत आमी फुडें दिता ते आदेश जतनायेन सांबाळूंक आमची तुमकां खालती विनंती. उपकार करून सगळे वेळार फेस मास्क घालून रावचें. आमच्या वॉलंटियर्साचें तुमी आयकुचें आनी तुमकां दाखयल्ल्या जाग्यार तुमी बसचें. सेवाधर्मीक समारंभांनी सोंपपर्यंत तुमी तुमच्या जाग्यावेली हालची न्हय. तुमकां थंडयेची वा जोराची कुणां आसल्यार तुमी इगोर्जेंतली भायर सरचीं. एकामेकाक हात दिवच्यो वेंग मारच्यो समाजीक कुणां वाटावच्यो. हाय टच जाग्यांक जशे परी इमाजींग डोर हँडल्स रेलिंग्स डोनेशन बॉक्सेस हात लावचे न्हय. कोणें जर सायबिणीक फुलां हाडल्यान जाल्यार आमी इगोर्जेच्या एंट्रन्साची बास्केटी दवरल्यात तातूंत तुमी तीं घालचीं. उपरांत आमचे वॉलंटियर्स त्यो बास्केटी सायबिणीचे इमाजीशी दवरतलेत. इगोर्जेन भितर न्हय पूण इगोर्जेंतली न्हय म्हूण इगोर्जेंतली भायर कितेंच हाडचें व्हरचें न्हय. सेवाधर्मान गायोना एकलोच गावपी गायतलो. हेरांनी ओगेपणान गायोनांनी वांटो घेवचो. पवित्र कोमिन्यांव मिसाच्या शेवटाक दितले. कोमिन्यांवची मांडावळ बरे भाशेन सांबाळची. कोमिन्यांव जिबेर न्हय पूण फकत हातांचेर घेवचो. इगोर्जेंतली भायर सरतना दारा लागीं दवरलेल्या डोनेशन बॉक्सांनी तुमची देणगी घालची. मीस सोमतोच वेळ ओगडाय नासतना इगोर्जेच्या एक्झीट दारांतल्यान एकामेकांतावन पयस 6 फीट अंतर सांबाळून भायर सरचीं. इगोर्जेच्या दारा भायर आसलेलो हँड सॅनिटायझर वापरून जाय जाल्यार हात सॅनिटायज करचे. इगोर्जेंतली भायर सरतच जोम्यांनी एकठांय जावची न्हय. तुमच्या सहकारा पासत तुमकां काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी सायबीन मायन तुमकां सगल्यांक सांबाळूं. आमी भुरगीं सुपली जेजू आमचो मोकोता आमचेर तो हात दवरता आमकां वेंगेन तो घेता. जेजू आमच्या हातूचेर सोशें धांवून धांवून आमी येता. तुझे बेसांव आमकां मागता. तुझे वेगेंत आमी लिता. जेजू आमच्या हातूचेर सोशें धांवून धांवून आमी येता. तुझे बेसांव आमकां मागता. तुझे वेगेंत आमी लिता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेची नांवी. आमीन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीभोवन भावा भयणीनो, आयज तावन आमी बागीवंत आंकवार मारयेच्या जल्म दिसाची परबेक लागशिरी तयारी सुरू करता. आयच्या पयल्या नोवेनाचो दिसाचो विशय जावन आसा मारये भाशेन देव अनुभवान आमच्या आपोवण्या जियेता तेन्ना भावाताची आमी गोवाय.
भागिवंत आंकवार मारयेन देवाचें दर्शन अणभवलें. ह्या दर्शना वरवीं तिचें आपोवणें तिका घुमून आयलें. देवाच्या आपोवण्यांक खालतेपणाचो आनी उदारपणाचो जबाब दिवन जिविताच्या सोर कोंडितांनी आपल्या भावाताक तिणें व्हडा विस्वाशीपणान आनी संतोशान गोवायकी दिली. आयच्या क्रिस्ती आपोवणें आमी दिसा दिसपोटी देव अणभवान जियोंक आनी ह्या अणभवाची क्रिस्ती चालींतल्यान गोवायकी दिवंक आयचो सेवा धर्म आमकां आपयता. तो सगळ्या वेळार आनी सो प्रसंगांनी मारये भाशेन देव अणभवान गिरेस्त जावन आमचें आपोवणें देवाक मानता ते भाशेन आमी जियोंक आनी अशें आमच्या भावाताक नीज आनी निरंतर गोवायकी दिवंक मारयेचे मजतीन देवा लागीं ह्या पवित्र मिसाच्या समारंभेंत खतखत्यान आमी मागुया. आयज भाग्योंत आंखार मारयेच्या जल्म दिसाचे परबेक तयारेचो पयलो दीस आनी आयचें पयलें नोवेन खेरीत भाशेन भेटयता. बॉस्को डिक्रूस आपल्या जल्म दिसा खेरीत भाशेन ह्या आमच्या बाबाचेर आशिर्वाद मागुया. तशेंच आयज हें पयलें नोवेनाची मांडावळ कोत्तात आमची दोतोनीच्या भुरग्यांचो जमो ब्लेसड राणी मारिया ह्या दोतोनीच्या भुरग्यांचेर तशेंच तांच्या देव संदेशकारांचेर सायबीन मांयचे मजतीन देवान खेरीत आशिर्वाद घालूंक मागुया. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमी भाग्योंत आंखार मारयेच्या जल्माची परबेक आमची लागशिल्ली तयारी आमी सुरू कोत्ता. खेरीत भाशेन ह्या वर्साचो गवळीक विशय मनान धरून तुमी म्हजे गवाय, यू आर माय विटनेसीस ह्याच गवळीक विशयाचेर आदारून ह्या तयारीच्या दिसांनी एक विशयाचेर आमी नियाळ कोत्तना खेरीत भाशेन आमची नदर सायबीन मांयचेर आमी घालता. आनी आयच्या नोवेनाचो विशय आमकां उगडास कोत्ता की मारिया आपल्या जिवितान देव अणभवान आपलें आपोवणें जियेली आनी आपल्या बाबार्थाक तिणें गोवायकी दिली. तिजी देख आमी घेवन आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितान देव अणभवान आमी वाडूंक आमचे क्रिस्ती आपोवणें ह्याच देव अणभवान आमी सुफळायेन जियोंक आनी भाशेन आमच्या बाबार्थाक आमी गोवायकी दिवंक आमकां जण एकल्याक ह्या मिसान सायबीन मांयचे मजतीन देवाची कृपा मागून घेवया. आनी आमची भेट देवाक मानता तसली जावं पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून आमच्या पातकांशी दुख धरून हालतिकायेन देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्वविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Sonia kakut kor, Sonia kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Sonia kakut kor, Sonia kakut kor. Moi mandefat un sorgiani shantitacha ista sansari sorvespora deva sorgicharaya sorpodvedar deva deva papa ami dilkano moskar kotau
आमी तुका तीन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासो आमी तुका वाकांता Moima deva un sorgiani shantita chaista sonsari somia Jesu Christa papa cha eklasputa somia deva cheshilye tu sonsarache pavkatai amchi gaklut gol tu mafacha uzviak bosnai amche magne haikunge moima deva un sorgiani shantita chaista sonsari Kitak powitat mea sanati Deva papace moi men Jesu Christa Eklos tu powi Eklos tu isol Eklos tu por mesvol Moi maneva un sorgiani shantita chaista sonsari. Amen. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागयो निती आंकवार मारयेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या ससनांक Amen. इतल्या म्हणसर सावलू सोमयाच्या शिसांचो आपूण जीव काडटलो म्हूण तांकां बेकडांक भोंवतालो आनी हे आशेन ताच्या जिवाक थार नासलो तो परोम यादनिकाशी गेलो आनी हे वाटेच्या आपणाक मेळटी त्या पाटलावदारांक दादल्यांक तशेंच बायलांक धरून जेरुजाल्याक हाडून दामास्काच्या देवस्थानाच्या वडिलांक दिवचें ताणें प्रता मागली दामास्काचे वाटेर शारा लागीं पावता पावता ओचीत स्वर्गावेलो एक उजवाड ताचे सोर भोंवतणी परसुल्लो तो दोनीय शेवटलो आनी तेन्ना ताणें एक तालो आयकलो तो ताका अशें म्हणटालो सावलू सावलू कित्याक म्हूण तूं म्हाका पिडापीड दिताय ताणें विचारलें तूं कोण सायबा ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू आनी म्हाका तूं पिडापीड दिताय आतां उठ आनी शारांत वच आनी तुवें कितें करूंक जाय तें कोण तुका सांगतलो ताचे बरोबर प्रवास करताले ते थोटाकून मोने जाले कित्याक तांणी ताळो आयकल्लो खरो पूण कोणाकूच पळोवंक नासलो सावलू जमनी वेलो उठलो आनी ताचे दोळे उक्ते आसुनूय ताका कांयच दिसनासलें त्या पासत दामास्का पर्यंत ताणें ताका हाताक धरून व्हेलो 3 दीस पर्यंत ताच्यान कांयच पळोवंक नजो आसलें आनी तो कांय जेवना ना पियेनाय दामास्कांत अनानियास नांवाचो एक शीस अशें उलयता म्हूण ताणें आयकलें अनानियास तेन्नाच ताणें जाप दिली हो पळय हांव आसा सोमयान ताका म्हणलें उठ आनी उबो म्हणटात त्या रस्त्यान वच आनी जुडासाच्या घरांत तारसुसाच्या सावलू म्हणलेल्या कोण एकल्याची खबर काड तो मागणें करता आनी आपणाक नव्यान नदर मेळूंक अनानियास म्हणलोलो कोण एकलो भितर येवन आपणाचेर हात दवरता म्हूण सावलून दर्शनान पळयलें जेरुसाल्यान पावलो तेन्ना शिसांच्या सोम्यांक एकठांय जावन तो प्रयत्न करतालो पूण तीं सगळीं ताका भियेतालीं तो खरेंच एक शीस जाला म्हूण स्वतमानू ती फाटीं सरतालीं बाराबासान ताका घेतलो आनी 2 दुदाशी व्हेलो आनी वाटेर आसतना
सोम्या सावलू कसो दिश्टी पडलो आनी कित्याक काळजीदारपणान सावलून दामास्कान जेजूच्या नांवान शिव वर्तमान परगटले हें सगळें बाराबासान ताका सांगलें. देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब जातलो. सगळ्या संवसाराक वचात, शिव वर्तमान परगट करात. परतून म्हणुया, सगळ्या संवसाराक वचात, शिव वर्तमान परगट करात. सोमेस लोकांनो, देवाक वाखाणात. सोर्वोय पोरसांनो, यावेक नावाळात. जबाब. सगळ्या संवसाराक वचात, शिव वर्तमान परगट करात. उत्सोल मोगाची ताची थीर खुशी. दोयाल आमचो देव सासणांक विस्वाशी. जबाब. सगळ्या संवसाराक वचात, शिव वर्तमान परगट करात. सर्वेस्वराक सोय सोय, सर्वेस्वराक सोय सोय, सर्वेस्वराक सोय सोय, सर्वेस्वराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. 6व्या म्हयन्यांत नाजारेत नांवाच्या गालिल्या शारांत देवान गाब्रियल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुझे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदुतान म्हणलें, नोमान कुरपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजें सवें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबल्ली आनी हें नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भियेव नाका मारये, तुका तर देवा सवें कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासण सोरेस्पर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज कदींच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घातली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरी एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वांसटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सोरेस्पराची चाकूण, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा परमणें. आनी देवदूत तिचे सोशिल्लो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमचो भावात वाडटलो जाल्यार आमच्या जिवितांत आमकां देव अणभव आसूंक जाय. देवाचो अणभव आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. त्याच वरवीं आमचो भावात वाडटलो आनी त्या भावाता वरवीं आमचें आपोवणें कितें तें आमकां समजून येतलें. देवाचें आपोवणें कशें येतलें तें आमी नको, कित्याक आपोवणें देवा कडल्यान येता म्हणटच तें एक विचित्र आपोवणें. देव कसो आमच्या लागीं उलयतलो? घडये आमकां चीट बरयतलो, ओ फोन करतलो, मॅसेज धाडटलो अशें काय ना. अशें घडचें ना. पूण आमच्या साद्या जिवितांत जें कितें आमी कोत्ता तातूंतल्यान देव आमकां आपोवणें दितलो. आनी जेन्ना आमी म्हणटा आपोवणें, कसलें आपोवणें काय? फकत एक पाद्री आनी माद्री जावंक ना. आपोवणें म्हणल्यार आमकां सगल्यांक आमच्या चालत्या जिवितांत जी भुमिका आमी पाळटा, जो रोल आमी आमच्या समाजांत पाळटा, तें एक आमकां आपोवणें आनी तें आमकां देवा कडल्यान येता.
आयज आमी दोन, एक शुभ वर्तमानान आनी एक पयल्या वाचपान दोन आपोवणी आयकल्यात. दोन वेगळे तरेची आपोवणी, दोगां मनशांची आपोवणी. एके वाटेन आसा सावलू आनी एके वाटेन आसा आंकवार मारी. सावलूक आपोवणें कशें आयलें? पयले सुवातेर सावलू एक नावस्तीक मनीस. जुदेवा मदें ताका जायतो मान आसलो, जायतें नांव ताका आसलें, कित्याक जायतो वावर जुदेवा पासो तो करतालो. आनी एके वाटेन आसा आंकवार मारी, तिका घोडये कोणूच वळखनासलो. नाजारेतान जंय ती रावताली थंयचीच घोडी तिका वळखताली. दुसरे सुवातेर सावलू एक दारूण काळजाचो मनीस. क्रिस्तांवांक तो मारतालो, तांकां जिवेशी मारतालो, गोरवान भरलेलो मनीस. आनी एके वाटेन आसा आंकवार मारी, सादी वस्तोरी, खालती कायेन जियेतली वस्तोरी. जेन्ना सावलूक हें आपोवणें आयलें तो एका घोड्यार बसून वेतालो. दामास्काच्या वाटेर आसलो. जेजू ताका सोकला उडयता पयलो. तो आपण बोलीश म्हूण सजमतालो, ताका पयलो खालतो करता. आनी हे वाटेन आंकवार मारी आसा, खालतीच वस्तोरी, खालतेपणीन आपलो वाव ती कोत्ताली. तिका देवदूत येवन हें देवाचें उतर घडयता. सावलूक कडेन जेजू एका आवाजा आनी उजवाडा वरवीं आपोवणें दिता, जाल्यार आंकवार मारेक देवदुता वरवीं आपोवणें येता. जेन्ना सावलूक ह्या घोड्या वेलो उडयलो तेन्ना की तो जेजू आपलो हो देव अणभव ओळखूंक पावलो. घोडये तो घोड्यारूच बसून आसलो आनी एक क्रिस्तांव घोडये येवन ताका म्हणटालो, आरे सावलू तूं हें कितें करता? तूं म्हाका पिडापीड दिता. सावलू ताका आयकोपाचो, ताकाच पयलो मारपाचो आनी फुडें वचपाचो. त्या पासत जेजू एक विचित्रपणी सावलूच्या मुखार येता, उजवाडाच्या आनी आवाजा रुपान येता आनी ताका पयलो खालतो करता, ताका जमनीर उडयता, ताची असोकताय ताका दाखोवन दिता. आनी जेन्ना सावलू मानून घेता की म्हज्यान बोलिश्ट एकलो आसा, म्हज्याहून व्हडलो एकलो आसा, तेन्ना तो भियेता आनी म्हणटा, सायबा तूं कोण? जेजू ताका म्हणटलो, हांव जेजू, तूं म्हाका पिडापीड दिता तो. आनी आंकवार मारेक जेन्ना गाब्रियल बोडवो सांगता देवाच्या एका भुरग्याक तूं गोर सांबाळटली, तेन्ना ती मातशें घाबरता. कित्याक दादल्या लागीं आपल्याक कसलोच संबंद ना. दादल्या लागीं संबंद ना जाल्यार कशें घडटलें? तिका काजाराचें उतर जालेलें खरें, पूण काजार आजून जावंक नासलें. आनी तेन्ना हो बोडवो तिका सांगता, भियोव नाका, देव हें सगळें करतलो, देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. आनी तेन्ना ती हें मानून घेता आनी म्हणटा, पळय हांव तयार आसा तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजें सगळें घडोवंक. जेन्ना पावलून आपलें आपोवणें स्विकारलें, कितें आयलें काय ताच्या मनांत? जुदेवा मदें नांवस्तो मनीस, तांचे मदें ताका मान आसलेलो. कित्याक मान आसलेलो? तो क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो त्या पासत. आतां क्रिस्तांवांक पिडापीड दिवचें सोडून आपुणूच क्रिस्तांव जाता. ते हांसचे नात काय? ते आतां अपमान करचे नात काय आपणाक? हे सगळी भिरांत घेवन तरी पूण तो जेजूक मानून घेता आनी जेजूचो पाटलाव करता. आनी शिव वर्तमानाच्या शेवटाक देखून आमी आयकलां, लोक ताका आजून भियेतात. त्या लोकांक आजून ताची खबर ना तोय क्रिस्तांव जाला म्हणून. लोक जाणा तो जुदेवूच आसा म्हणून. आनी बार्नाबास ताका आपल्या बरोबर व्हरता आनी उपरांत सावलू आपलें हें मुण्यारपण हो आपलो जें आपोवणें आसलें हें जियेता. आंकवार मारीक पळोवया. जेन्ना तिका म्हणलें तूं आवय जातली, ती भियेली. कित्याक? आजून काजार जावंक ना. भुरगें आपणाक कशें जातलें? आनी जर लोकांक कळ्ळें की काजार जायनासतना भुरगें जालां, तर कितली लज समाजांत. पोरदुवारांक सांपडलेल्यांक त्या फातरांनी मारताले. काजार जावंक ना जाल्यार भुरगें कशें? पोरदुवारांत आसली काय आपणाचेरूय फातर मारतले काय हेंय दुबावच्या मनांत आयले आसतले. पूण देव आपल्या सांगाता आसा हें ती मानून घेता, हें ती जाणा जाता आनी तेन्ना हें आपोवणें आपणायता आनी ती राजी जाता. मोगाळ भयणी भावानो, दोन वेगळे तरेची आपोवणी. एक खालती कायेचें आसलेले वस्तोरेक आनी एक गोरवान भरलेल्या मनशाक. आमच्या जिवितांत आमी नदर मारुया. आमी जायते फावटी म्हणटली देवाचो अणभव म्हाका केन्नाच मेळचो ना. कित्याक हांव एक पातकी मनीस. हांव पातकान जियेतां अशें तुका दिसता आनी देवाचो अणभव तुका मेळचो ना जाल्यार उगड पवित्र पुस्तक दुदाचो इतिहास हांवेस्वर नो कितें आसा. आयचें पयलें वाचप जें आमी आयकलां सावलूचें. सावलू कसो बदल्लो. जायते फावटी एक गैर समज आसा. आमी म्हणटा सावलू आसलो देवाचो अणभव घेता आनी पावलू जाता. ही चुकीची समजणी. तो देवाचो अणभव मेळ्ळा म्हूण पावलू जायना.
कित्याक जेजू आयज आमी आयकलां जेजून ताका पावलू म्हणूंक ना खंयसरूच जेजू फकत ताका सावलू म्हणटालो. पावलू तो उपरांत 13व्या स्वरान समजता. कित्याक समजून घेवया. पयलीं हो सावलू एक जुदेव घराण्यांतलो. जुदेवा मदीं तांकां हिब्रू भास ही चोडा म्हत्वाची. हिब्रू भाशेचें नांव ताचें सावलू. पूण तो म्हणटा आपूण विदेशां पासत आपणाक फाटयला. विदेशाचो आपूण आपोस. आतां विदेशी कोण आसले त्या काळार? रोमकार आसले. ते थंय आपलें राज चलयताले. ते विदेशी कशे आसले आनी दुसरे गांवचे लोक आसले तांकां हिब्रू कळो नासली. आनी हें हिब्रू नांव जें आसलें तें आतां तांचे भाशे प्रमाणे पावलू जाता. सोंपें करून सांगता तें म्हणल्यार कायतान हें आमचें नांव कोंकणी नांव. कोंकणीन आमी कायतान म्हणटा ताका. तो समज लंडनाक गेलो. लंडन ताचें नांव कितें तो उजार करतलो. इंग्लिशीन आमी कायतानाक म्हणटाले कॅजिटन. ताका देव अणभव मेळ्ळा म्हूण कायतान आसलो कॅजिटन जालो ना. तो फकत थंयचे रिती प्रमाणे आपलें नांव बदलता. आपलें नांव कॅजिटन करता. आंतोन आसा कोंकणीन इंग्लिशीन जातलें एंटनी. तर हे प्रमाणे सावलू आसा तो पावलू जालो. परतून सावलूचीच खबर आमी करुया. सावलू एक दारुणायेचो मनीस कसलें वायट जिवीत जियेतालो तें आमी पळयलां. आनी जरी त्या मनशाक गोळे देव आपलो अणभव दिता जाल्यार हांव पातकी जावन म्हाका देव कित्याक हें आपोवणें दिवचो ना. सामारितान वस्तोरी जुआंवाच्या शुभ वर्तमानान 4व्या स्वरान ती सामारितान वस्तोरी गेल्ली बांयचेर उदक हाडूंक. आजून तिका देवाचो अणभव नासलो आनी थंय बांयच्या कांठार जेजू तिका हो देवीक अणभव दिता. ती कितली पातकी वस्तोरी आसली तें आमकां शुभ वर्तमानान मेळटा. तरी पूण देव तिका हो अणभव दिता. जर देव ह्या पातक्यांक आपलो अणभव दिता जाल्यार तुका आनी म्हाका आमी पातक करून कित्याक दिवचो ना काय? आमचो पाप साहेब म्हणटा टू बी अ सेंट इज नॉट अ प्रिविलेज फॉर अ फ्यू बट अ वोकेशन टू एवरी वन. सांत जावंक फकत उमक्या लोकांचें भाग न्हय तें आपोवणें सोमेस्तान. आमकां जण एकल्याक सांत जावंक आपोवणें आसा. आनी हें आपोवणें आमकां मेळटलें जाल्यार आमकां देव अणभव मेळोंक जाय. तर आमकां पातक्यांक देव अणभव मेळटलो? हय. कित्याक मेळचो ना? सा फ्रांसीस शावेर देखून जो आमच्या गोंयकारांचो जायत्या जाणांचो भोव आवडीचो म्हणटरी आमी ताचें जिवीत जाणां कसलें वायट जिवीत जियेतालो. पूण एकाच उतरान एकाच वळीन शुभ वर्तमानांतले इनास ते लोयला ताचें जिवीत बदलता. फ्रांसीस शावेर आपलें जिवीत बदलता आनी तो सांत जावंक पावता. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमकां सगल्यांक सांत जावंक हो हें पवित्रपणान जिवंक देव अणभव घेवन बऱ्या मार्गार चलोवंक हे उलो आसा. आमी जेन्ना आमच्या घरांत जियेता समाजांत जियेता आमी मनशां कशीं एकामेकाशी संबंद बांदता. आवय बापूय भुरग्यां कडेन घोव बायलां एकामेका कडेन आमी संबंद बांदता आनी ह्या संबंदान आमी एकामेकाचें आसणें अणभवता. तर मनशां कशीं एकामेकाचें आसणें आमी अणभवता तर देव सर पदवेदार जाची आमी भुरगीं जाणें आमचो थाव नासतना मोग केला ताचो अणभव आमकां कित्याक मेळचो ना? तर मोगाळ इश्टानो, आमी एकूच मनान दवरया. लक्ष घालुया आमच्या जिविताचेर. देव अणभव आमकां सगल्यांक आसा ह्या पासत लक्ष घालूंक भोव गरजेचें. कित्याचेर लक्ष आमच्या जिविताच्या घडितांचेर. जें कितें आमच्या जिवितांत घडटा, बारीक बारीक वस्तू आमच्या जिवितांत घडटात ताचेर आमी लक्ष घालुया. ल्हान भुरगीं कशीं खेळटाना वो शिकतना घडी आमकां देवाचो अणभव मेळोंक जाता. वाडलोलीं कशीं आमच्या जिवितांत आमी वावर करतात, कितें आमी करतात तेन्ना आमकां देवाचो अणभव मेळोंक शकता. देव गोडगोडान हो उज्यान हो उजवाडान आमचे कडेन उलयतलो काय? सांगोंक जायना. देव आमचे कडेन कसो उलयत. त्या पासत ज्यो बारीक बारीक वस्तू आमच्या जिवितांत अजापाच्यो घडटात तातूंत देवाचें आसणें आमी अणभवुया. दुसऱ्या सुवातेर लक्ष घालुया आमच्या स्वभावाचेर. म्हजो स्वभाव कितें काय? सावलू भाशेन हांव गर्वान चलतां वो आंकवार मारे भाशेन खालतेपणान हांव चलतां? घोडये गर्वान चलता. आपलो अणभव दिवंक देव आमकां सोकला काडटलो. मारीच आपल्या तुस्ट गितान म्हणटा खालत्यांक देवान उबारले आनी पदवेदारांक देवान सोकला शेवटिले. सोकला उडयले म्हणा शेवटिले म्हणटा म्हणजे सारकेंच मारले सोकला. घोडे आमी गोरवान भोंवतात आपलो अणभव दिवचे खातीर देव घोडी आमकांय सोकला काडी. आनी तिसरे सुवातेर निमाणे सुवातेर आमी मनान दवरुया आमचें आयतें मन आनी आमचें सौभागेलीपण. हें आपोवणें हो देव आमकां आपलें
हें आपलो अणभव दिता तो आमी आयत्या मनान घेता पळय सायबा तुवें म्हाका अणभव दिला तो घेवन तसोच दवरचो न्हय तो आमी आतां जियेवंक जाय जो अणभव म्हाका मेळ्ळा तो हांवें समाजान जियेवंक जाय हें जावन आसा म्हजें सौभाग्यलीपण वा म्हजें कोऑपरेशन देव दिता हांव घेता आनी हांव पाडटां दोगांय आमी वावर करतात म्हज्या पासत सोंपें करूंक एक सांगता म्हणल्यार बड्डेयाक आमी गेल्यात कोणाची बड्डे आहा जेवण मेजार काडटात जेवण मेजार काडटरी बड्डे बॉय वा बड्डे गर्ल येवन तुका तें जेवण लावची ना तुवें वचोन तें जेवण जेवंक जाय हें जावन आसा म्हजें सौभाग्यलीपण बड्डेक गेलां म्हज्या पासत जेवण आसा तें हांव जेवतां तेच परीन दुसरो एक एग्जाम्पल दितलो म्हणल्यार ह्या दिसांनी आमी ओतमीक तयारी करता ह्या नोवेनाच्या दिसांनी सायबिणीच्या परबेक ओतमीक तयारी करता आनी हे तयारेक आमकां आदार कसो आमच्या फिरगुजेच्या पाद्रींनी आमकां मागण्याच्यो रिती व तेसाची मागणी आमकां धाडल्यात ती फकत मोबायलान धरी नाकात आमी ती करूंक जायी घरांत आमच्या कुटुंबांत आमी ती करूंक जायी हें जावन आसा म्हजें भाग म्हज्या सौभाग्यलीपणांत हांव म्हजो वावर ओतमीकतायेन वाडूंक कोत्तां मोगाळ भयणी भावानो आंकवार मारेक देव आपोणें आयलें देव आपोणें देव अणभवांतल्यान आयलें आनी हें आपोणें ती जियेली काळा काळार जेन्ना वयर सकयल जातालें तिणें सोडून दिवंक जातालें पूण तिणें सोडूंक ना जेन्ना जेजूक देव तेंपान भेटयलो तेन्ना तिका सांगलें एक तोर्सा तुजे काळजाक रोमतली म्हणचें कितली दूख जातली तुका तें तिका आदींच फुडें भासायलोलें तें भियोवन वार जें आपोवणें तिका दिल्लें तें सोडूंक येतालें पूण ती सोडिना उपरांत जेजूक कोण बरी कोश्टवता ती पळयता तेन्ना जेजूक सोडून हें आनी दूख म्हाका कित्याक अशें चिंतून तिणें वचूंक येतालें पूण ती जेजू बरोबर आपुणूय ही वाट चलता आनी शेकी जेजूची गवाय ती आमकां जाता मोगाळ भयणी भावानो जरी देव अणभव आमचो कितें तो आमी वळखलो आमचो भावात वाडलो आनी भावाता प्रमाणे आमच्या आपोवणें आमी जियेवंक लागलीं जाल्यार जालें आमी जेजूचे गवाय कोण परी जेन्ना हांव म्हज्या आपोवण्याक थीर रावता म्हजें आपोवणें कितें तें म्हाका सजमता तेन्ना हांव फकत बरें तें करतलों वायट पावल हांव मारचें ना वायटाच्या मार्गार हांव वेचो ना आनी तेच परी हें बरें काम करून हांव जेजूचो गवाय जालो आंकवार मारे भाशेन आंकवार मारेकूच आमची एक देख कशी धरून आमी तिचेच परी हो देवाचो अणभव जो आमकां मेळ्ळा हो मेळटलो ताचे वरवीं आमचें जिवीत जियोवन आमी जेजूचे गवाय जावंक आमकां आयज जोण एकल्याक उलो थोड्याच वेळान हुंड्या सोऱ्याच्या संस्कारांनी जेजू आल्तारार हाजीर जातलो जेजूचे आमी गवाय जावंक मारेचेच फिणवणेन हो देव अणभव आमकां मेळटा त्या अणभवा वरवीं हें आपोवणें आमचें जियोवन जेजूच्या भावताचे गवाय जावंक आमकां कृपा मागुया मोगाचे बाबडीनो बाबाडचोन आसा आमकां देवाचें सोबीत आनी व्हडतें देणें हे बाबाडताच्या उसारणेंत आमची मुखी स्वता आमी उचात्ता ती आतां आमी सोबी माजार सोत मानता ह्या मागण्यांतल्यान आमी उचारुया सोत मानता देवा सर्ववेदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्या सुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारी तावन जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गार चडलो सर्वपितरा देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन शिव्या आनी मेल्ल्यांची मुंसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन मारी भाशेन देव अणभवान आमचें आपोवणें जियेता तेन्ना बाबाडताचे आमी गोवाय हो विशय मनान धरून हे वेळार आमची मागणी आमचे सर्गीचे बापाताय आतां आमी उबारुया दर एकल्या मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो जेजूच्या नांवान आनी मारयेचे विणवणेन आमचे मागणे आयक बापा पवित्र सभ्याच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताक काल आसलोले पोरजे देव अणभवान वाडोवंक आनी क्रिस्ती आपोवण्याचें वर्तेपण शिकोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान आनी मारयेचे विणवणेन आमचे मागणे आयक बापा
राजकारभार चलयतल्या आमच्या फुडाऱ्यांनी पोरजेचे खरे सेवक कशे आपलो कारभार चलोवंक आनी आपलेपणाचें जिवीत सोडून दिवन नीट स्वताचे आनी प्रामाणीकपणाची वाट दवरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान आनी मारयेचे विणवणेन आमचे मागणे आयक बापा. आमी क्रिस्ती बावार्थ्यांनी देवाच्या अणभवान वाडपाचे उपाय सोदून काडूंक आनी क्रिस्ती आपोवण्याक सोबता तसले व्हरून आमच्या भावार्थाक नीज आनी विस्वाशी गोवायकी आमी दिवंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान आनी मारयेचे विणवणेन आमचे मागणे आयक बापा. आमी भुरग्यांनी जेजूच्या खोल अणभवान आनी मोगान वाडूंक आमकां पवित्र सभा दिता. त्या उपायांचो फायदो काडूंक आनी सगळ्या वेळार आनी सगळ्या सुवातेर आमी परजोलीत आनी धिरादी गोवायकेंतल्यान जेजूच्या विस्वाशी पाटलांदार आनी इश्टिणी म्हूण दाखोवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान आनी मारयेचे विणवणेन आमचे मागणे आयक बापा. हे वेळार ओगेपणान आमच्यो खासगी गोरसो, आमच्या कुटुंबाच्यो गोरसो, आमच्या समाजाच्यो हे भाशेन ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस लागून जी संवसारान परिस्थिती निर्माण जाल्या ती सगळी आमी सुर्गीच्या बापाच्या हातान ओगेपणान घालुया. सुर्गीचे मोगोळ बापा, विस्वासान आमी केल्ली मागणी तूं स्विकार कर आनी मारयेचे देखीन आमच्या आपोवणे खरेपणी आमी जियोंक आनी तुज्या पुताक गोवायकी दिवंक तुजे कृपेच्या देण्यांनी आमकां बोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Forme suora, Wardana, somestani bedolci. Forme suora, Wardana, somestani bedolci. Du passos oso por mol. Non domi sorta sorgar, Tesporiam cindana, Isfora duce muca, Por me suora, Wardana, Somestani bedonci, Forme suora, Wardana, somestani bedonci. मोशा बाबांबडीनो हे आमचें बलिदान सर्पविदार देवा बापाक मानता तसलें सामूळ मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या सुर्गीचे बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेंत हांव जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां वारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पविदारांनी सासनाच्या देवा, सर्पकाळी आनी सर्पताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोवमान फावसलो ती आंकवारी मारयेक आमी नोमान कोत्तना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्मेचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासलीक प्रकाश तिणें संवसाराक पावयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार
तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Dorbaraco, sorvis portu, povit, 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 Dorbaraco, sorvis portu, sorgani somsar bola, Tu svoj bofan, sorgi, tu katsoj soj, sorves poraci la vieta, data soj, sorgi, tu katsoj soj. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. सावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्त मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूड परगोटुया. Somia Jesu ami hondo katao, ani heka shitle pietao, title pauti tu oibo am Yesu, ami tumshe moron porgotao. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वराचे तुझे विसवणे तुझे पवित्र सेवेचा उगडास कर आणि माणसेच आमच्या वाईटून बापा फिलिपने आमच्या गोडी बापा आणि सगळ्या यात्रिकी वर्ग बराबर तुका अतिथी मनात घडय. पुन्हा शांतपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भयणी बाबांची काकूत कर. तांकां ज्येश्ठ गतीन मेल्ल्या समजतांक तुजें पडजडीत मुखामोड पडयोंक फावो कर. आम्हा समजतांची दया करून मागता. आमकां मरे देवाची मागी सांगाती तुजे पोती भगवान तुजे भगवान दोता सरकारेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सने सुखांत आमकां वांटो दी. तांणी सांगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर. तुजो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना मोगोच्या बांबडीनो भगवंत आंखार मारयेन आपलें आख्खें जिवीत निरंतर देवाचो अणभव घेतलो आनी ह्या अणभवान आपलें आपोवणी तिजी येयली. आमी तिची देख घेवन देव अणभवान आमी वाडूंक आनी आमच्या आपोवणे जिवन जेजूक आमी गोवायकी दिवंक जेजून शिकयलेल्या मागणेंतल्यान बापाचो आदार मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शनोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमीन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडिले आमकां शांती दी. जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रोगत आमी सेवंक वेताव ती आमचेर सोटी आनी खास सडीन आसाव पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी अवकात दिवं. हो जेजू आमचो सरवंडार जाका गोवायकी दिवंक आमकां आपयल्यान इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं जावन आसाव सुभागी. सोम्या ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सगळ्यांनी बसूं येता. प्रार्थुया. कोणवड्या बापा भगवंत आंखवार मारीक आमी आयज मान दितना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंखवार मायेची देख घेवन
तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भुक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. फाल्यांच्या नोवेनाचे मांडवळीचो तुमकां उगडास कोत्ता. फाल्यांचो विशय जावन आसा मारये भाशेन स्वभाव गूण आपणायता तेन्ना क्रिस्ताचे आमी जिवाळ गोवाय. फाल्यांच्या नोवेनाची मांडवळ दोतोनीचो जोमो सांज जुजेबास कोत्तलो. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सर पविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. तुझ्या कोपान माहेर आमकां बाळगून दवर. तुझ्या कोपान माहेर आमकां बाळगून दवर. भुरगीं दोनी जाणटी सगलो विस्वास दवरून एका ताट्याक मागीर उलो माता प्रार्थन. तुझ्या कोपान मागीर आमकां बाळगून दवर. तुझ्या कोपान मागीर आमकां बाळगून दवर. पुस्कोळ आमचे हुस्के जायत्यो आमच्यो दुखी खूब खूब आमच्यो ताळण्यो माप नापाक आमच्या. तुझ्या कोपान मागीर आमकां बाळगून दवर. तुझ्या कोपान मागीर आमकां बाळगून दवर. तुझी असली आवय आमकां राखना जाल्यार सगल्यांक आमकां गिणून खुशी जालो देंवचार. तुझ्या कोपान मागीर आमकां बाळगून दवर. तुझ्या कोपान मागीर आमकां बाळगून दवर.